गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड सेक्शन 38A आज इंट्रोड्यूस केलो. गोंय सरकारचो हो ऐतिहासीक निर्णय आशिल्लो. ह्या निर्णयाच्या खाला पयले फावटी मूळ गोंयकार जे मोकाशांनी रावताले, जे आल्वारा लँडान रावताले, जे रेव्हेन्यू लँडान रावताले, गेली 61 पासून आतां पर्यंत आपले घर आनी आपलो जागो केन्ना तरी रेग्युलरायज जातलो काय म्हणून वाट पळयताले. पयलो मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकरा पासून आतां पर्यंत अशा पद्दतीचो निर्णय खरें सेक्शन 38 आसलें नासलें न्ही, पण त्या सेक्शन 38चो फायदो हो फक्त कोणाक तरी भाटकाराकूच मेळटालो किंवा तेच जे आसा पळय न्ही ती लँड कितलीय लँड घेताले 1000, 5000, 10000 ह्यो लँडी ह्यो तांकांच मेळटाल्यो. बट तो मूळ गोंयकार जर ती लँड घेवन गेली जाल्यार ताका ती परवडाय नासली. म्हणूनच आज खरें म्हणजे सेक्शन 38 हे इंट्रोड्यूस करता आसतना म्हाका खोस भोगता की म्हजो मूळ गोंयकार जो गांवांत रावतालो ताका तेजी जागा जी मॅक्झिमम 400 स्क्वेअर मिटर नाल्यार घर आनी घरा भोंवतणी 2 मिटर ही जागा तेज्या नांवार जातली. तुम्ही 70 चलात, दिवचलीत चलात, सांग्यात चलात, धारबांदोड्यात चलात, केप्यात चलात, काणकोणांत चलात, ओके, मॅक्झिमम जाग्याचेर हे गोंयकार आसात. आनी हे गोंयकार आसात की तांकां अशा पद्दतीन पयले फावटी लँड ही तेंच्या नांवार मेळटली. कितलेशेच मोकाशेदार आसात की जे टॉयलेट बांदपाक सुद्दां ह्या जागेनी दिनासले. ऑल दो ही गव्हर्मेंटाची लँड, बट ते दाखयता आसतना मोकाशेदार दाखयताले ही म्हाजी लँड, म्हाज्या एनओसीच्या शिवाय तूं बांदूं नाका. तो आल्वारावाला सांगतालो ही म्हाजी लँड, त्या शिवाय ताका भिंत काडपाक दिनाशिल्लो. अशी परिस्थिती हांवें पळयल्या. पुराय गोंयांत भोंवता आसतना लोकांचें दुख्ख हांवें जाणलां. आनी म्हणून तर आमी ह्या आसलेल्या लँड रेव्हेन्यू कोडाक सेक्शन 38A हे इंट्रोड्यूस केलें. हो प्रोसेस सिम्प्लिफाय केलो. ताका एप्लिकेशन करपा खातीर आमी 6 म्हयने दिले आनी ह्या 6 म्हयने एप्लिकेशन करता आसतना इट इज व्हेरी सिम्प्लिफायड प्रोसेस. तेणे डॉक्युमेंट आपलो 15 वर्साच्या रेजिडन्साच्या बरोबर त्याने आपल्या घराचो एक डॉक्युमेंट कितें आसत हो सबमीट करचो आनी त्या डॉक्युमेंटाचेर ताचें घर जें आसा पळय न्ही, घराची जमीन ही तेज्या नांवार जातली. आनी ती जमीन तेज्या नांवार जाल्या उपरांत हें घर ताका रेग्युलरायजेशन एप्लाय करपाक दिवपा खातीर रोका एक्ट आमचो फेब्रुवारी 2014 परत ओपन करतले. ताका घर हें तेज्या नांवार करून मेळटलें. आनी हें सगळें करता आसतना खंयसरूच आमी फुकट दिना. कित्याक हांवें मुद्दामून म्हटलां कारण ताका तेजो सर्कल रेटा प्रमाणे रेट फारीक करचो पडटलो. घर रेग्युलरायज करता आसतना घराचे पयशे रेग्युलरायज करपाक लागता ते फारीक करचो पडटले. आनी हेज्या फुडें ते लोकांक दिसत की अशेंच सरकार सोडटलें काय म्हणून ना. हाज्या फुडें लँड एनक्रोचमेंट करपा खातीर केन्नाच मेळची ना. कारण पुराय सगळ्यो ऑथॉरिटीज ज्यो आसा तांकां टायटन आनी स्ट्रिक्ट केल्या उपरांत आनी तांकां जर आमी अशा पद्दतीचे म्हणजे ज्यो कंप्लेन येता तेजेर एक्ट जावपाक दिले आसत. देर इज अ एक्ट म्हणजे देर इज अ 2 years ऑफ द इम्प्रिजनमेंट इफ someone is encroached on the government land. There should be the case filed. म्हणून सगळ्या गोंयकारांनी ह्यान थोडी जाग्यार रावपाक जाय, पंचायती हेंच्यांनी जाग्यार रावपाक जाय. आनी अशी जर चुकून कोणी आडयली आसली जाल्यार तेजेर केस फायल करतली. तो 2 वर्सां इम्प्रिजनमेंट जातली. बट हे म्हज्या मूळ गोंयकारा खातीर न्ही, जेका जेन्ना जागोच नाशिल्लो. गोंय स्वतंत्र जाल्या उपरांत तो खंय तरी आल्वाराच्या हितूर रावलो, मोकाशाच्या हितूर रावलो, तेजो जागो ताका मेळचो ही भावना आशिल्ली. म्हणून तर 72च्या पयलींच्या जेका सेटलमेंट सर्टिफिकेट डायरेक्ट दिली, तेजें घर रेग्युलरायज डायरेक्ट केलें आनी आज तशें पळोवंक वचत जाल्यार थोडे ज्यांच्या प्लॅनाचेर सुद्दां घर लागलेलें, प्लॅनाचेर तेजें घर लागलेलें, पण घराची ओनरशीप डॉक्युमेंट जी आसली तेज्या कडेन नासली. हांव पयर सर्टिफिकेट ऑफ सेटलमेंट आनी सर्टिफिकेट ऑफ द ओनरशीप ऑफ द हावस हाजेर उलयल्लो, बट ओनरशीप ऑफ द लँड हेजेर उलोवंक नाशिल्लो. आज म्हाका सांगता आसतना त्या हेका सुद्दां ऑलमोस्ट भितरले 50% ऑफ द पीपल विल बेनिफीट बाय दीस माय 38 सेक्शन A. हे 50% लोक जे आहा पळय न्ही आयज हे डायरेक्टली ओनर जे आहा पळय न्ही त्या सेक्शनाच्या अंडर जातले. हें सांगता आसतना म्हाका खोस भोगता. निश्चितच म्हज्या मूळ गोंयकाराक हाजो फायदो जातलो. तळमळ म्हणजे हांव 2019 मुख्यमंत्री जाला आनी तेन्नाच्यान सातत्यान विचार करीत आशिल्लो की केन्ना ह्या लोकांचो प्रश्न सुटावो जातलो काय म्हणून. आनी तेन्नाच्यान आज खरोखरूच म्हाका खूब खोस भोगता की आयच्या बऱ्या दिसा हें बील आमी पास केलें. आनी आज ह्या बिलाचेर आज कोणूय डिविजन मागूंक ना, कारण तांकां कळटलें आशिल्लें कारण हें मूळ गोंयकाराच्या फेवरांत असलेलें बील आसा. आनी समेस्त आमी थोड्याच दिसाच्या भितर म्हणजे ऑलमोस्ट 15 ऑगस्टाच्या उपरांत तो प्रोसेस सिम्प्लिफाय जातलो आनी पटापट म्हाका दिसता चवथ सोंपना फुडें म्हणजे 1 सप्टेंबराच्या पटापट ही सगळी एप्लिकेशनां ही डेप्युटी कलेक्टर लेवलाचेर ही सगळी घेवपाक सुरवात जातली आनी प्रोसेस एकदम सिम्प्लिफाय करून दितले. विदीन अ 6 months लोकांच्यो सनदी ज्यो आसा पळय त्यो मेळपाक सुरवात जातले. तोच खरो म्हजो खुशेचो दीस आसतलो जेन्ना मूळ गोंयकाराक तांच्या हातांत तांच्यो सनदी मेळटल्यो
हेच स्वप्न गेली कितलेशेच दीस भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आमी जे अंत्योदय सर्वोदय आणि ग्रामोदय हे जे म्हणटा पळय न्ही ते खरें सरकार जे आसा पळय हे अंत्योदय तत्वा पर्यंत व्हरपाचें काम म्हज्या सरकारात केलां आणि खऱ्या अर्थात आमी जेका म्हणटा ते आज आमी अंत्योदय सर्वोदय आणि ग्रामोदय हे तत्व जे आसा पळय हे साकार केलें हे सांगता आसतना म्हाका खोस